Esther पुस्तक नवो आवेसूर नवे पृथ्वीची मांदावळ नोहाचेर आणि त्याच्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद घालून देवान तांका म्हळे सुफळ जायात आणि वाडोन वचात आणि प्रीतम भरात सगळ्या रानवटी मोनजातींक आणि अंतराळावेल्या सगळ्या सुकण्याक जमनीचेर सोरपटून चलतल्या सोर जिवाण्याक आणि दोर्यांतले सगळे मासलेक तुमचे भे आणि बिरांत आसू ह्या सगळ्यांक तुमचे हादीन केल्यात भाजी पानां बराबर जमनीर भोंवतले सगळे प्राणी तुमचे खाण जेवण जातले हे सगळे हांव तुमकां दिता फकत जीव आसलोले म्हणगे रगत आसलोले मास तुम्ही खाव नय कित्याक तुमच्या रक्ताचो तशेंच जीवाचो हिशोब हांव खरेंच घेतलो दर एका जनावराचो तशेंच मनशाचो हांव हिशोब घेतलो तशेंच जो आपल्या भावाचो जीव काडटा त्या मनशाचो हांवूय जीव काडटलो जो मनशाचे रगत वारोयता तांचे रगत मनीस वारोयतलो कित्याक आपल्या सारक्याचो देवान मनशाक रुचला म्हणटोच तुम्ही चडात आणि वाडोन वचात आणि प्रीतम भरात आणि तिचेर धनीपण चलयात नोहा आणि ताच्या पुतां कडे देव नव्यान उलयलो पळयात तुमचे कडे आणि तुमचे पाटल्यान येतले तुमचे संस्थी कडे हांव करार करता तशेंच तुमचे बराबर आसात त्या जिव्या प्राण्या कडे म्हणगे सुकणी गोरवां आणि सगळीं प्रितमेवेलीं जनावरां आसात तांचे कडे करार करता एकाच उतरान तारवांतली भायर सरल्या तितल्याय कडे म्हणटोच हांव तुमचे कडे करार करता तो हो बुट्टी धाडून हांव आनीक केन्नाच प्राणी रचणेचो भस्म करचो ना इतलेंच न्हय प्रितमेचे निसंटन करच्याक हांव आनीक बुट्टी धाडचो ना देवान आनीकूय म्हळें म्हजे आनी तुमचे मदें आणि तुमचे बराबर जियेतात त्या सगळ्या प्राण्या मदें पिणकेचे पिणकेक हांव करार करता ताची खुणा ही कुपांनी म्हजे दोंडुबाल घालता आणि म्हजे आणि प्रितमे मदें ते करराची एक खुणा जातली जेन्ना प्रितमे वयर हांव कुपां जमयतलो आणि कुपांनी दोंडुबाल दिसती पडटले तेन्ना जो म्हजे आणि तुमचे आणि सगळे तरेचे दर एके जिवे रचणे मदे करार केल्लो आसा ताचो हांव उगडास करतलो आणि अशी आनीक कधीच उदकाची बुट्टी आसची ना आणि सगळी जिवी रचना नाटक जावची ना कुपांचेर दोंडुबाल दिसती पडटच म्हजे मदें आनी प्रितमे वयल्या सगळ्या जीव प्राण्या मदें जाल्ल्या सदांकाल उरपी कोरराचो उगडास म्हाका जातलो मागीर देवान नोहाक म्हळें म्हजे मदें आनी प्रितमे वयल्या सोर प्राण्या मदें जो करार हांवें करून दवरला ताची ही खुणा आसा बुट्टे थावन आब्रहामा पुरियान नोहा आनी ताचे पूत तारवांतले भायर सरले ते नोहाचे पूत हे शेम हाम आनी जफेत हाम हो कानांचो बापूय हे नोहाचे तेग पूत आनी तांचे वरवीं सोगली पृथ्वी
लोकान बोल्ली। नोहा शेत मोळे कामाईस करतालो आणि सगळ्या पयलो डाका मोळो ताणे लायलो। एक दीस डाकांचो रोस पियेल्या उपरांत ताका तो लागलो आनी या नादार विंगळो आपली वस्त्रां काडून तो आपल्या तोंबूंत आड पडलो। हामान ही आपल्या बापायची गोत पळोवन तो गेलो आनी येरा भावांक सांगलें। हे आयकून आनी आपल्या बापायचे विंगळेपण पळेना जावच्याक शेम आनी जफेत हांणी दोगांयनी एक वस्त्र घेतलें आनी आपल्या भुजांचेर पाटल्यान लांबोवन परत्या पांयांनी चलोवन तोंबूत भितर सरले आनी आपल्या बापायक पांगुरलो। सोरो निवडून सुधीर आयल्या उपरांत आपल्या धाकट्या पुतान कितें केलें तें नोहाक कळ्ळें। ताणें म्हळें, खाननाचेर शिराप पडून आनी तो आपल्या भावांचेर चाकरांचो चाकोर जातलो। हांणी म्हळें, शेमाचो सर्वेस्पर देव सुधोवी जावं, खानान ताचो चाकोर जावं, देव जाफेताचो विस्तार करूं, तो शेमाच्या तोंबुनी रावूं आनी खानान ताचो चाकोर जावं। नोहा संसार बुट्टे उपरांत 350 वर्सां जियेलो। नोहा 950 वर्सां जियेलो आनी उपरांत तो सोंपलो। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी